सो मेन पायपलायन फुटल्या कारणान हे लो लायन एरिया आसा हांगासर जी आमचे भाटल्यान हांगासर आनी तुमी पळोवंक शकता कशा तरेन उदक भितर पावलेलें आसा हे हितून तेंच्या किचनान पावला। एका वटेन बार्देस आणि पर्वरी वाठारांतल्या लोकांचो उदकाचो प्रश्न आजून सुटावो जायना, तर दुसरे वटेन उदकाची मेजर पायपलायन फुटून भाटले वाठारांत हजारांनी लिटर उदक वाया गेले। त्या वाठारांत आशिल्ल्या लोकांच्या घरांत उदक सुरून लोकांक बरीच अडचण जाली। ह्या वाठारांत स्मार्ट सिटीचें काम चलता आनी ताका लागून खंय तरी कामगारांकडल्यान ही पायपलायन डॅमेज जाली असो बरोच बोवाळ जालो। मजगती जी पायपलायन फुटल्या ताचे कडेन आपलो कसलोच संबंध नासून त्या वाठारांत आमचें काम सुरू ना, जेणे करून पायपलायन डॅमेज जावंक येता अशें स्मार्ट सिटीच्या वतीन स्पश्टीकरण मुखार येता। खंय तरी ही पायपलायन डॅमेज जाल्ली आनी जी घरां लो लायंग एरियेन आसा तांकां हाचो बरोच फटको बसलो। आता काढून तो मन जाऊन ना फ्रीज काढून फ्रीज सगळी डॅमेज हाफ उदक बोलला सगळे फ्रीज ती आता खबर ना चलतले ना बंद करून दवरला सध्या आणि भितर वॉशिंग मशीन जे असलेली नाही ती वॉशिंग मशीन सगळी बुडला तिथून पडला सगळे आणि सगळे ते सामान जे सगळे पडले कपडे सगळे कपडे सगळे हे करून गेला सगळे कपडे असले सगळे। सो खूप नुकसान झालेलें आसा तुमकां, हजारांनी नुकसान जाल्लो आसा। हजारांनी जालें ना म्हणल्यार एक 50-60 हजार नुकसान जाला आता इशू ना। सो हो नवो फ्रीज तुमी घेतलेलो? ओके। आनी कोण येयला कौन्सिलर हे कोण? कौन्सिलर ना कोण फक्त उदय येयलो उदय येवन फोन केला उदय येता केन्नाय आमकां असल्या उदय पावता केन्नाय जात करून बाकी कौन्सिलर तो आमकां खबर ना खंय आसा तो केन्ना येयना आनी कोण ना मिनिस्टरांक पळोवपाक येता एमएलए आमचे आसा एमएलएचे खबर ना कोणाक वर्षी इलेक्शन आसता 10 जाणांक येयल्ले आसता वांगडा एमएलएच्या वांगडा 10 जाणांक येयल्ले आसता बाकी आतां कोण ना हांगासर करपाक करता कितें आमी आतां कितल्यांक सुमार येयलें हे उदक सगळें? उदक धांक सुमार धांकसून सगळें भरपाक लागलें। अजून कोण ना एकटो जो हांग आमचे भितर आम्ही बसलेले भितर बसलेले टीव्ही पळयतालो तेन्ना आम्ही खबर ना माझी तर नात येऊन म्हाका सांगले मामा उदक येता उठा म्हणून सांगले म्हाका आम्ही उठपाक पळयतना कितें काडपाक दवरपाक आमकां हे जावंक ना अशी जालें आमकां कितें म्हणून काडून खंय करून दवरपाचें सांग। सो सगळें अचानक उदक भितर सरलें? सगळें अचानक धांक म्हणजे भितर सरला पण अजून जेवण ना काय ना भुरगीं आसा कितें जेवपाचें ते बी आसा न्हू कितें म्हणून करपाचें पण खूब लुकसाण जालें। हांगासर स्टडी रूम काय कितें आहा तो भितर पावले सगळें लुकसाण जालेलें आसा। पावसान लुकसाण जातात तशें आतां गिमानूय लुकसाण येवंक नासलेले गिमान चड आयले हे पायप फुटल्या कारणान फुटला म्हणून येयले। ओके। सो हे पळय एक मेजर पायपलायन फुटल्या हांगासर आमच्या भाटल्यान हांगासर आनी थंय स्मार्ट सिटीचें कामूय चालू आसा तो पळोवपाचें काम स्मार्ट सिटी खातीर फुटला या अशेंच फुटलेलें आसा ते पायप कितें कारण आहा तें आजुनी कळोंक ना बट सद्या उदकाची पायपलायन आहा ती बंद केलेली आसा आनी पळोवया सगळें उदक भरलेलें आसा। आमचे सगळे उदक भरला आणि हे जाला सगळे किचन सगळें भरला आता पळय ते आता कितें करपाचें कशें रांदपाचें आमी कशें हे करपाचें भुरग्यांक घेवन स्कूल आसता भुरग्यांक स्कुलाची सारशें जाला खूब लुकसाण जालें तुमचें? खूब लुकसाण जाला आता आमी कितें करप पळय आता कोण एक्शन घेयना अशें आनी केन्ना 10 सून येता आतां 12 जाली आता तरी पूण उदक वचना। उदक भरला सर आमचे पाय आमचे सगळे पिड्यार जाले उदक वचून। केन्ना येयलें उदक? धांक कितें वता भायर भितर येयला धांक भितर येयला सगळ्याकडे उदक सगळ्याकडे आसा पण उदक हेंगेर आसा तेंगेर आसा आमचे तो सगळे रूम भरला आमकां रांदता मेळना काय ना कितें म्हणून करपाचें जेवपाचे भुरगे आहा कितें म्हणून करपाचें दाखयता मातशें। नमस्कार येवकार आमी आसा भाटलेम हांगासर आनी एक बारीकशे हांगासर धाकटुले घरां आसा ह्या भाटल्यान हितून आनी तुमी पळोवंक शकता देपरा इतलें उदक हांगासर येयलेलें आहा पावसान येवंक ना बट पायप फुटल्या कारणान हांगासर हें उदक पावलेलें आसा आनी लोकांचे बारीक बारीक घरांनी हांगा शिरलेलें आसा उदक आनी आतां तेंचो रांदपाचो काम करपाचें
बाकी कितें हें करपाचें तांकां कांयच करपाक मेळना. हे सकाळी 10 सुमार हे घरान तेंच्या पावलेलें आसा उदक आनी आमी तुमकां परत दाखयता तेंच्या घरान कशा तरेन उदक हांगासर पळयता आमी स्मार्ट सिटीचें कामूय चालू आसा बट खंय इफेक्ट जालो हे आजुनूय चवकशी करपाची गरज आसा कारण हे स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर जाला या पायपलायन फुटल्या कारणान जाला आसतलें कारण हे तूं पळोवंक शकता लोकांच्या हितून लाखो लिटर उदक भितर सरला आनी हे सगळे घरांक इफेक्ट जालेले आसा आनी ह्या वेळार हेंची लुकसाण भरपाई कोण करतलो हे हेचेर आसा तेंचे रांदपाचें आसा तेंचे बाकी कामां आसा बट हे टायमार पळयलें जाल्यार आमी तांकां भायर येवन रावचें पडटा. सो हेचेर आनी न्यूज अपडेट आमी घेवन येतले अशेंच अपडेटा खातीर पळयत रावात.